बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी भक्तीपणान आनी भावार्थान ह्या फिरगोजेचो आस्कारी सांत पेद्र हाची परब ह्या इगर्जेन समारंभता. ह्या अवघड परिस्थितींत, कोविड-19 ह्या दुयेंसाचे परिस्थितींत ही परब आमी समारंभ आसतना जायती तयारी केल्ली आसा. हे परबेचे मीस तुमच्या घरांनी पावोवंक आनी घरांतल्यान तुमी वांटो घेवंक. भाग्यवंत पेद्रूच्या विनवणेन देवाची काकळूत, देवाची पेकोणी, देवाची दया आख्या संवसारा पासत आमी मागुया. जायतो लोक हे पिडेंत कश्टवता, जायतो लोक हो संवसार सोडून गेलो, तांकां सासणाचें सूख, जायते कुटुंब दुकान कशें बुडल्यात, तांकां देवाची बुजवण मागुया. आनी ह्या फिरगोजेच्या एक एक वांगड्याक भाग्यवंत पेद्रूचे विणवणेंत देवाची राखण आमी मागुया. आनी पवित्र रितीन ह्या वेळार आमी भक्तीपणी वांटो घेवंक सगळे घालतीकायेन आमी पातकी म्हूण, आमी ओस्कोत म्हूण, आमचे सगळे जायते फावटी चुकी घडटा म्हूण ओळखून घेवन देवाचें बोगसणें घेवंक आमी तयार जावया. देवाचे काकळुतीक उलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान, चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Joy
देवा बापाची मोहिमेची सुख्रिस्ता Eklos tu povin, eklos tu isvor, eklos tu pornisvor. Moima deva, usorgi ani shanti taja ista sansari. प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा, भाग्यवान पेद्रू तुझ्या धर्मदूताची दोबाजीक परब समोरून आमी आय संतोषान एकटा हाय जाल्या. ताच्या मुण्यारपणा वरवीं पवित्र सभेची सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें. ताची शिकवण आमी सदां आनी सर्वांक पाळूंक तूंच आमकां घोटाय दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणा. जकारियासाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा. जेरुजल्याचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळय, तुजो राजा तुजेशी येता. तो प्रमाणीक आनी जैतिवंत. तो बोळो आनी गादवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार म्हणजे गाडवाच्या कचऱ्याचेर बसून येता. एफ्रेमाचो गाडयो आनी जेरुजल्याचे गोडे तो नाच करतलो. झुजाचो दोनू तो मोडटलो. राष्ट्रांक शांती परगडटलो. ताच्या सम्राज एका दर्यांतान दुसऱ्या दर्यापुऱ्यान आनी नदीचे देगेरतान पृथ्वीचे शिमापुऱ्यान पावतले. देवाचे उतर देवाचे उतर गायन करून आमी म्हणटले. देवा मोच्या राजा, सदां तुझे नावांता. आनीक एकदा म्हणया, देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. देवा मोच्या राजा, सदां तुझे नावांता. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवीक गायता. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता. तुज्या नांवाची स्तुती करता. देवा मोच्या राजा, सदां तुझे नावांता. सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोद करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. समेस्तान सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोजनाक कितलो माये मोगाचो. देवा मोच्या राजा, सदां तुझे नावांता. तुवें रोजनाय तें सगलें तुका दिनवासो सर्वेस्परा. तुजी भोक्त तुजें वंदन करून, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवन आनी तुजी पदवी परगट करून. देवा मोच्या राजा, सदां तुझे नावांता. दिल्ल्या उतराक
सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो सोकला पोटलेल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता जुलुमांक चेपलेल्यांक तो नीट उबी करता देवा म्हज्या राजा सोडून तुजें नांव वळखता भागवत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटे मेले वाचप. भावा भयणानो, तुमचें जिवीत कुडीचे कोणामणीच्या परमडे न्हय. तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचे सोयरे विराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सोबे नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासली. दाणे जेजूक मरणांतलो जिवंत केला त्या देवाचो आत्मो तुमचे सोबे विराड करून जियेता. अशें जाल्यार दाणे जेजूक मरणांत मेलेल्यांतलो पुरजोवन केलो तोच तुमचे सोबे जियेतले आपल्या आत्म्या वरवीं तुमची विनाशी कूड नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच भावा भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोखता प्रमाणे आमी जियेची म्हूण आमकां मासा रोखतात थंय कायदो ना. मासा रोखता प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्या, पूण आत्म्या वरवीं कुडीचे कोन्याचो जीव काडशी जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचें उतर हे. देवाचे उकाराक उबी रावया. बापा, सर्गीच्या आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासता. कित्याक सर्गीच्या राजाचे कूट तुवें ल्हाना उक्ते केले. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्याय आनी सुपुर्ल्यांक उक्त्यो केल्याय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना, बगर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना, बगर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकारी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबडीनो, आयचें शुभ वर्तमान जेजू आपल्या बापाक अशें मागणें करून सुरू करता.
बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्याय आनी सुपुर्ल्यांक उक्त्यो केल्याय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. मोगाळ बाबडीनो, ह्या एकूच वळीचेर म्हजो नियाळ हांवें दवरला. आनी नियाळ करता आसतना म्हाका उगडास आयलो एक काणयेचो. घडयेक ही घडणी घडली आसतली. जंय एकलो फामाद इंजिनियर एका जुंयार वचपाक भायर सरलो, एका आयलँडाचेर वचपाक भायर सरलो. आनी त्या जुंयार भितर सरूंक ताका आनी दुसरो उपाय ना, पूण व्हडी घेवन ताणें वचूंक जाय आसली. आनी जेन्ना व्हडयेन तो बसलो, तो आनी तो व्हडेकार दोगूच आसले. आनी हो इंजिनियर आपूण खूब शिकलोलो, आपूण खूब हुशार अशें म्हूण दाखोवंक सोदतालो. आनी त्या व्हडेकाराक विचारूंक लागलो, तूं इस्कॉलाक गेलाय? आनी ताणें म्हणलें, ना, आपूण इस्कॉलाक वचूंक ना. आपूण इस्कॉलाक गेला, कॉलेजीक गेला, युनिवर्सिटीक गेला. आनी तूं इस्कॉलाक वचूंक ना जाल्यार तुजें वोट जिवीत तुवें इबाड केलें अशें म्हूण ताका किकोन करूंक लागलो. आनी फुडें हो इंजिनियर त्या व्हडेकाराक विचारता, तुका खबर आसा हें तुजें व्हडें खंयच्या प्रिंसिपलाचेर, फिजिक्साच्या खंयच्या प्रिंसिपलाचेर फ्लोट जाता पळय तें, उफेता पळय तें? आनी तो व्हडेकार व्हडें करूंक जाणा आसलो, व्हडें ताणूंक जाणा आसलो, पूण हे व्हडले प्रिंसिपल वा ताका खबर ना. आनी तो अगोच रावलो, जाप काडूंक ना. आनी तो ताका व्हडल्या उतरांनी आख्खें प्रिंसिपल, खंयचें फिजिक्स प्रिंसिपलाचेर हें व्हडें उफेता तें ताका शाणेपणां सांगूंक लागलो. पूण व्हडें फुडें वेता वेता एक वादळ आयलें, वारें आयलें. तें उदक एके भशेन हालोंक लागलें आनी व्हडें हालोंक लागलें. आनी आयलो वेळ व्हडें पत्तो जावपाचो. तेन्ना व्हडेकारान ताका विचारलें, तूं पेंवंक जाणा? ह्या इंजिनियराक विचारलें आनी तो म्हणूंक लागलो, हांव पेंवंक नको. तशें जाल्यार तुजें आख्खें जिवीत तुवें इबाड केलें, पेंवंक शिकूंक ना तूं. मोगाळ बाबडीनो, ही काणी, ही घडणी आमकां कितें सांगता? आमी कितलीं शिकलोलीं जावं, आमी कितलीं जाणार जावं, आमी कितलीं ग्रेस जावं, पूण जिवितांत आमी खालती जावंक शिकूंक जाय. जिवितांत आमी ल्हानवीक जावंक शिकूंक जाय. हांव घडीक म्हजी हुशारकाय एका युनिवर्सिटीन वचून कमयला जाल्यार एक शेतकामती आपली हुशारकाय एका शेतांत वचून कमयला. आनी ह्या पासत तो उणो न्हय, तो इस्कॉलाक वचूंक ना म्हूण, आनी कॉलेजीक वचूंक ना म्हूण, आनी युनिवर्सिटीक वचूंक ना म्हूण तो उणो न्हय. तोय म्हजे इतलोच हुशार आसा, कित्याक शेताच्यो वस्तू ताका उदीक बरें समजता. कांय वर्सां फाटीं हांव एका शेतकामत्याक मेळोवंक गेल्लो, तो बातीचो. आनी आपलें आख्खें जिवीत ताणें शेतान घातलेलें. शेताची खूब ताका जाणवाय आसली. आनी हो मनीस जेन्ना म्हजो वेळ पावलो ताका आदिवस म्हणपाचो, म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, तुमचें ATM तो एक धाकलो कुडको न्ही, तुमी मिशिनान घालतात आनी नंबर मारतात आनी पयशे भायर येतात. म्हजें ATM म्हणूंक लागलो ही जमीन. हांव हे जमनीन म्हजें घाम घालता, म्हजो वावर घालता. म्हाका पयशे येना खरें, पूण म्हाका भाजी येता, म्हाका जेवण येता. पूण एक सांग फादर, तुज्या ATMान जाय ते पयशे आसले, पूण बाजारांत जेवण ना जाल्यार कितें खातलो तूं? पयशे खातलो? पयशे खावंक जाता. पूण म्हज्या ATMान फाल्यां जेवण पासून ना जाल्यार बाजारांत, पूण म्हजे कडेक कितें वचपाचें आसा, म्हजे भाजयेक कितें वचपाचें आसा तें म्हज्या पर्सूंतूच आसा, म्हज्या गार्डनांतूच आसा. हांवें खंय सोदूंक वचपाची गरज ना. मोगाळ बाबडीनो, कोरोना व्हायरसाक लागून जें लॉकडावन जालें, ते लॉकडावनान एक व्हडलें लिसांव आमकां शिकयलें. तें म्हणल्यार हें खालतिकायेचें वावर एका शेतकामत्याचो कितलो म्हत्वाचो पळय तो. त्या दिसांनी भांगाराचे शेटीच्या शॉपार कोण वचों नासलो. त्या दिसांनी आमचे जे ब्रँडेड शॉप्स आहात त्या शॉपार कोण वचों नासलो. पूण सगळो लोक खंय ग्रॉसरी शॉप आसा, खंय हॉर्टिकल्चर शॉप आसा, कोण भाजी विकता
त्या जाग्यांचेर लोक धांवंक लागलो. आनी पासत मोगाळ बाबडीनो, आयज जेजू आमकां सांगता, हो जेजू आपल्या बापाक अशें मागणें करता, सायबा जाणारांक तुवें ही स्वर्गींच्या राजाची गूट उक्ते करूंक ना. कोण जावन आसले ते जाणार जेजूच्या काळार? आमी जाणा फारिजियो, धर्मशास्त्री कशे जेजूक किकोन करताले, कशे जेजूक अपमान करताले. जेन्ना जेजून आपलो भौशीक वावर सुरू केलो, अरे ओ जुजे तोयचो पूत न्ही रे तो, आनी मारिया म्हणटा ती तिची आवय न्ही, आनी ही व्हडली जाणबाय आमकां सांगता, हो खंयच्या घरांतलो येता तें आमकां खबर आसा. हे भाशेन जेजूक किकोन करूंक लागले. जायते फावटी ते जेजूक विचार घालूंक येताले धर्मा विशीं आनी धर्माचे शिकवणे विशीं. न्हय आपणाक जाणवाय मेळून घेवंक, पूण जेजूक कोसाक लावंक, जेजूक सांपडावंक. जेजू खंय तरी मिस्टेक करता, जेजू कितें तरी सारकें नको अशें ताका सांपडावंक. आनी आमी पळयता कसो जेजू ते येता तितले फावटी तांकां हुशारकायेन जबाब दितालो. आनी ही जावन आसली जेजूची हुशारकाय. आनी ह्या पासत हे स्वर्गींच्या राजाचे गूट असल्यांक उक्ते जावंक ना. जेजू देव म्हूण, जेजू मेसियास म्हूण, जेजू सोडवंडार म्हूण हे लोक ओळखूंक पावंक ना. पूण स्वर्गींच्या राजाचे गूट ल्हानांक उक्ते जाले. जेजू जल्मलो तेन्ना एक मेसियस जल्मला, एक सोडवंडार जल्मला म्हूण व्हडल्या व्हडल्या मनशांक कळीक जावना. पूण जे कोण मेंढऱ्याचे राखण करताले, शेळयांचे राखण करताले, ते राखणदाराक जेजू मेसियास जल्मला म्हूण तांकां उक्तें जालें. जेजून आपलो भौशीक वावर सुरू केलो तेन्ना जेजूचे पाटलावदार सादे मनीस जावन आसले. जेजूचे 12 आपोस्तल सादे मनीस जावन आसले. ते खारवी जावन आसले, नुस्तें दवरपी मनीस. आमी जरी तर जेजूच्या जाग्यार आसलेले जाल्यार गोडयेक असल्यांक विचून काडचे नासले, पूण जेजून तांकां विचून काडले. आनी तातूंतलो पयलो म्हणल्यार ह्या इगर्जेचो पात्रोन भाग्यवन पेद्रू. तो एक खारवी जावन आसलो, एक सादो मनीस. आनी जेजून ताका म्हणलें, तूं नुस्त्यांक दवरता तसलो खारवी, हांव तुका मनशांक दवरता तसलो खारवी करतलो. आनी जेजून न्हयच फकत ताका आपलो आपोसल म्हूण विचून काडलो, पूण 12 आपोसलां मदें एक फुडारी कसो, एक वडील कसो ताका नेमलो. आनी स्वर्गार वेच्या वेळार आख्खे पवित्र सभेचो वडील, पवित्र सभेचो पयलो पाप साहेब कसो ताका नेमलो. आनी ह्या पासत ताचें चित्र, ताची इमाज तुमी पळयता तेन्ना ताच्या हातांत एक चाबी आसता. जेजून ही चाबी दिली, संवसाराची आनी स्वर्गाची चाबी ताच्या हातांत एके भाशेन. हें ताचें वडीलपण दाखोवपाक. आनी ह्या पासत मोगाळ बाबडीनो, आमी जरी तर स्वर्गींच्या राजाचे गूट अनुभवूंक सोदता, आनी एके भाशेन हे गुटाचे जे प्रॉमिसीस आसात, भासावणी आसात, ते आमच्या जिवितांत खऱ्यांनीच आमी मेळोवन घेवंक सोदता, जाल्यार ल्हानविकाय चड गरजेची, खालतीकाय चड गरजेची. कांय दीस फाटीं हांव एका मनशाक मेवलो जाचो पांय भायर पडलो. आनी ताचो पांय मुन्सिपॅलिटीन काम करी. आनी त्या वेळार मुन्सिपॅलिटीन काम करताले ते खूब पयशे कमयताले, लॉन्च घेवन, ब्रायब घेवन. आनी हो मनीस, हो ताचो पांय खूब प्रमाणीकपणान एके भाशेन वावर केलो. केन्नाच कोणाचे पयशे काडूंक ना. परतत जाल्यार घरा येवन बेजासांव काडून, दूख काडून आपल्या बायल भुरग्यांक सांगतालो कशे भाशेन आपणाक कामाच्या जाग्यार खूब त्रास पडटा. आपूण लॉन्च घेना म्हूण आपणाक जायते त्रास करतात. आनी हो ताचो पूत जायते फावटी ताचे फकाणां करी पाय, चोय तुजे बरोबर काम करतले आनी कितले कमयले, जाल्यार तुवें कितें जोडलें इतलें काम करून, प्रमाणीकपणान काम करून. आनी हो मनीस आपल्या पुताक म्हणटालो, एक जोडलें तें म्हणल्यार, जे पयशान म्हाका दिवंक जायना तें म्हणल्यार, हांव घरांतलो भायर सरता तेन्ना मान वयर काडून भायर सरता. म्हाका रेस्पेत मेवलो. म्हाका मान खाला घालपाची गरज ना, कित्याक हांवें कोणाक फटोवंक ना, कोणाक नागोवंक ना, कोणाक चोरूंक ना. मोगाळ बाबडीनो, स्वर्गीच्या राजाचे गूट, सत, नीत, प्रमाणीकपण हो मनीस जाणा आसलो. आनी ह्या पासत जायते त्रास ताका पडले, तरी आसतना हे स्वर्गीच्या राजाचे गूट आपल्या जिविताचें भाग ताणें केलें. आपल्या जिवितांत तो जियेलो. ताच्यान ह्या स्वर्गीच्या राजाचे गूट विसरून लॉन्च घेवन व्हडलो मनीस, ग्रेस्त मनीस जावंक शकतालो. आनी ह्या पासत मोगाळ बाबडीनो, जायते फावटी जिवितांत स्वर्गीचे राजाचे गूट जिवंक खूब ल्हानविकाय जाय आनी खूब थीरपण जाय.
पर्सिवियरन्स. तशेंच हालींच एकलो सेमिनारिस्ट आमचे बगलेक रिजन्सीक आयला. तो नॉटिकल इंजिनियरींग जें बोटीर काम करपाचें एक इंजिनियरींग आसा तें नॉटिकल इंजिनियरींग शिकला. तें शिकून सगळें ताचें तयारी जाल्ली बरी नोकरी ताका मेळपाक, आनी त्याच वेळार ताका पाद्री जावपाचें आपणें आयलें. ताची घरचीं ताका वळखतात ती, अरे तूं पिसो, इतली बरी तुका नोकरी मेळटा, 2 तरी वियाज करून मागीर पाद्री जा, अशें ताका म्हणूंक लागली. पूण ह्या देवाच्या आपण्या मुखार हें सगळें जें संवसारी नदरेन व्हड जावन आसलें तें ताका कांयच न्ही कशें, कित्याक देवाचें आपणें सगळ्यावन व्हड जावन आसलें. आनी ही जावन आसली ताची ल्हानविकाय हो गूट शिकूंक की देवान म्हाका आपयला, हें सगळें सोडून हांवें आतां ह्या पाद्री जावपाक भितर सरूंक जाय, सेमिनारीन भितर सरूंक जाय. तर मोगाळ बाबडीनो, जिविताच्या दर दिसाक दर घडयेन ल्हानविकायेन आनी प्रमाणीकपणान हे सर्गीच्या राजाचे गूट आमी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आमकां संदी मेळटा. पूण बरोचभर संवसारी नदरेन कितें व्हड तें आमच्या दोळ्या मुखार जिगजिगता. त्या वेळार आमी भंय पडना जावंक. ही ज्यो ताळण्यो येतात संवसारी व्हडपणाचे, ते संवसारी व्हडपणाचे ताळणेंत आमी पडना जावंक. आनी देवाचो गूट जे जायते फावटी साद्या वस्तूंनी आमकां उक्ते जाता, ते गुटांत आमी एके भशेन आमचे जिविताचो भाग करूंक आयज करीत भशेन आमी मागुया. करीत भशेन आख्ख्या संवसाराक जेन्ना कोवीड हें दुयेंस जाल्लें आसा आनी लॉकडावन जावन जायतो लोक घरांनी आसा, लॉकडावन जाल्लें तेन्ना ज्यो वस्तू आमी सोडून दिल्ल्यो, वी वर टेकिंग फॉर ग्रांटेड, त्यो वस्तू कितले मोलाचे ते आमकां गमलें. पयले सुवातेर कुटुंबाच्या वांगड्या सांगाता वेळ सारूंक. आमचें जिवीत इतलें बिजी जाल्लें की आमकां कुटुंबाच्या वांगड्या सांगाता वेळ सारूंक आमकां मेळना जालें. आनी ह्या पासत लॉकडावनाच्या काळार जायत्या लोक हें शिकलो, आवय बापूय आपल्या भुरग्यां सांगाता, घोव बायले सांगाता, भुरगीं माय पाय सांगाता. कितली खुशालकाय त्या दिसांनी आयली अशें म्हूण जायत्या लोकांनी म्हाका सांगलोलें आसा. दुसरी वस्त ह्या लॉकडावनान आमी शिकलीं ती म्हणल्यार जायतीं भुरगीं तरणाटीं जायते टॅलंट शिकलीं. कोण म्युजीक जाणा आसलो सुमराचो, पूण त्या दिसांनी अदीक वाजोवन बरे बरे व्हिडियोज काडून युट्यूबाचेर आनी खंय घालूंक लागलो. तर आपलें टॅलंट कोण कोण रांदूंक शिकलीं. म्हजें एक नीस आहा तें आतां रांदूंक शिकलां, केक करूंक शिकलां लॉकडावनान युट्यूबाचेर पळोवन बरी केक. तर आपलें टॅलंट शिकूंक पावलीं. आनी ह्या पासत मोगाळ बाबडीनो, कोवीड ह्या दुयेंसा बरोबर जायती भिरांत आयिल्ली आसा, जायतो आकांत आयिल्लो आसा. पूण तातूंत देर इज ब्लेसिंग इन डिस्गायज आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन. तातूंत जायतें आमी शिकूंक जाता, तें आमी अदीक आपणावया. आनी ह्यो साद्यो वस्तू जिविताच्यो, कुटुंबाक वेळ दिवंक, एकामेकाक पावूंक, देवाक वेळ दिवंक, ल्हान ल्हान वस्तू करून आमी व्हड जावंक. कितलो लोक ह्या वर्सा शेतांत देंवला, तुमकां घडये खबर आसतली, तुमी भोंवतात सगळ्याक तेन्ना पयलें आसतलें. जे शेत पाड आसले ते शेत रोवंक शिकल्यात. कित्याक लॉकडावनान तांकां शिकयलें, जे भाशेन आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा, अ बर्ड इन अ हँड इज वर्थ 2 इन अ बुश. फूड इन युअर हँड इज वर्थ द मनी इन युअर पॉकेट. फूड इन युअर हँड इज वर्थ द मनी इन युअर बँक अकाउंट. हें लोक शिकलो. आनी ह्या पासत ह्या वर्सा जायतो लोक शेतांत देंवला. जायतीं भुरगीं तरणाटीं इस्कॉल ना, कॉलेज ना, शेतांत देंवल्यात. जायत्यांची नोकरी गेली, ती शेतांत गेल्लीं आसा. आनी ह्या पासत मोगाळ बाबडीनो, ह्यो ज्यो ल्हान ल्हान वस्तू त्यो आमकां असले परिस्थितीन शिकयता, त्यो वस्तू आमी अदीक शिकूंक. ल्हानविकायेंतल्यान देवाचो गूट आमी जाणा जावंक. ल्हानविकायेंतल्यान देवाच्या गुटान जे बासावणी आसा ते आमच्या जिवितांत खरें जावंक. ह्या मिसाचे भेटेन बागेवन पेद्रू सारकेलें खालतिकाय आमकां दी म्हूण, जेजू सारकेलें खालतिकाय आमकां दी म्हूण. आनी खालती जावन देवाचे गूट आमी अदीक अदीक जाणा जावंक पावूंक ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. त्रिएका देवाचेर आमचो खोल भावार्थ, आमचो खोल विस्वास आसा म्हूण दाखोवन ह्या वेळार आमची भावार्थाची उच्चारणी आमी करुया. सोत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक
आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समवलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस्ट सोंसलें ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो स्वर्ग पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आनी भावार्थान विस्वासान केल्लें मागणें देव सदांच आयकता अशें मनान धरून काळजान धरून आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. फ्रांसीस आमच्या बाबसाहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबाक, तशेंच आमचे फिरगोचेन वावुरतेल्या याज्ञीक बाबाक आनी हेरां धर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान अदीक घट करूंक आनी आपल्या जिविताचे चालीन जेजूच्या मोगाचे जिवे गवायते जावन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. देश कारभार चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या देशांत धर्म जाती कातीचो भेदभाव वाडत वता. असल्या ह्या समाजीक आनी राजकीय वायट नांव पैट करूंक आमचे आमदार मंत्री आनी फुडारी वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या सण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाच्या खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीन उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेन कश्टवतल्यांक बेगीन स्पिकोवणी आनी मेलल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्ल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सा पेद्रो फिगोसकारां पासत मागुया. आमी सगळीं जितले पावटी पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता तितलेय पावटी आमी आमचे घराबे आमच्यो समुदायो आनी आमच्यो फिरगोज एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरलेली जावं एकामेकाच्या जिवितान शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. ह्या वेळार ओगीच रावन आमची जण एकल्याची खासगी मागणी बापा मुखार आमी घालुया.
भोव मोगाळ बापा, ल्हानवीक मनशांक तूं भेटताय आनी खालतीकायेन केल्ले मागणे तूं आयकोताय. ही जी मागणी आमी खालतीकायेन केल्यात त्यो सगोट आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. बेटूने वेलार गायन करूया. C43 पेज 46. C43. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांनी बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक हाडल्या त्या दाणा बरोबर भाग्यवान पेद्रोची खोतखोतीत विणोणी तुका तुजे मुखार पाहावो. तिचे वरवीं खरे भोगतीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटोवणी करून तुका मानता तसली जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या महाधर्मदूताक वंदिता आमी. पेद्रून भावार्थ उचाल्लो सगळ्या वरतीं पावलून त्याच भावार्थाची आमकां दिली समजणी. पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वाशी हिणांतली घडलोली पवित्र सभा चलयली आनी चरयली. पावलून तुजो ताळो पोरसांक आयकोसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तरेन आपआपल्या आपोण्या परी क्रिस्ती कुटुंबान तांणी राष्ट्रांक एकठांयली. शेकी त्याच भावार्थाक रोगताक साक्षी दिली तांणी आनी विस्वाशी चाकराचें इनाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर संवसार सगळो उलासता आनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता. आनी दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. Oh
सोयीचोर तूं स्वर्गी तुका सोयीचोर बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटूया. तुझ्या कुसारी पुनर्जीवन पडा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलोले ते पवित्रवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा आनी फिलिप नेर आमच्या गवडी बापा आनी सोल्या यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबांबळींची काकूत कर. तांकां तुवें इश्टगोती मेलना समेस्तांक तुजें पळसळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आमकां माये देवाचे माये सांगाती तुज्या पती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यार सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवणकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सोलांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आमचो मोग केला आनी आमचे पासत आपणाकूच वोपून दिला तो जेजू हो पळय आसा. ताच्या मोगाची वेंग बगूंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवतना गायन करुया D38 पेज 68. D38. आमच्या काळजान रावूं घे. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजान रावूं घे. बापा कडसून देव आयलो, आमची सारको मनीस जालो. सासणाक तुजे येवजण जाले, आमची मोले मिलाप तुजी. बापा कडसून देव आयलो, आमची सारको मनीस जालो. सासणाक तुजे येवजण जाले, आमची मोले मिलाप तुजी. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजान रावूं घे. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजान रावूं घे. प्रार्थया. सर्वेस्परा, तुझ्या पवित्र सभेच्या एकवटान आमच्या गोवण्या बरोबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी शेवल्यात. ह्या संस्काराचे गोठायेन आनी बागिवोन पेद्रूचे विणवणेन सदां तुजे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें विंचलोल्या गवळ्या खाल तुका विस्वाशी रावूंक आमी आतां भास दिता आनी ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो बागोयात. भाग्यवान पेद्रूच्या भावार्थाचेर जेजून आपली पवित्र सभा बांदल्या, तेच पवित्र सभेन हालोनांत असल्या भावार्थान सर्वेस्पोर तुमकां घट करूं. पेद्रूक खुर्सा वरवीं सासणाचें सूख मेळ्ळें. ताच्या गवायकेच्या आनी मागण्याच्या धर्मान तेंच सूख तुमकां सगळ्यांक फावो जावं. आनी सोर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. वचून यात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक गायन करुया F10 पेज 90. F10. Para please Baba alam ponu shakna apya sota tina tona ika koslam kora takna kora mulyaya devato kora Jesu putevatso मागणे कोरोना व्हायरस पयस करूंक. स्वर्गीच्या आनी काकूटसारा देवा, तूं जो मोगाल तुजे रोचणेक सोर भोंवती तुजे लागीं आमी कालतेकायेन मागता. तुजी मोजत सगल्यांक ही कोरोना व्हायरस पिडेन कश्टोथोल्यांक आख्ख्या संवसारांत आमी तुजे लागीं प्रार्थना बेगीनच ही पिडा पयस करूंक, पिडा लागलेल्यांक पेकवणी मेळोवंक आनी बुजवण सोंपलेल्यांक आनी तांचे फॅमिली आमी मागता. दोतोरां पासत तांकां बेगीनच फावो ते वॅक्सीन मेळूंक आनी पयस करूंक हे मारेकार दुयेंसाक आमी मागता. सरकारा आनी भलायकी अधिकाऱ्यांक तांणी बरे भाशेन पावल मारपाक पोरजेच्या बरेपणा पासत हे मागणे आमी कोत्ता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.